आणि आज आम्ही वत्तासाठी पोलिओ ड्रायव्हा खातीर एक वार मागीर आंबो मेळटा आज ही कसं नाही आमा ओहो कट्टी कित्याक मदत कट्टी करी कित्याक मला कट्टी कितले तू पार्सल हाडता गो पूर्वी एक नंबर आशिल्ले तर? ऑनलायन खातीर आतां दोन नंबर गेले ते हें रिस्टॉक केलें सामान बट मागीर दोन 482 अरे बेस्ट आणि डील पण आता जाल्यार एक सेकंड हे बेबी क्रीम आयलें तर कसं गावकर तिला डील लायक मेळटा बट अशीय जाता बट एक सांग गो दोस्त कसं डील्स केन्ना केन्ना भारी लायक मेळटा. What's up guys, welcome to new vlog आणि परत गुड मॉर्निंग. घंटे जाल्ले 10:14 जस्ट उठयलो. काल चिकी वेळ जाल्ली येताना उठयला मावशी दिगे काम करून चमकली आणि आज ही आसा ऑल इंडिया पोलिओ ड्रायव्ह. तर काल हांव वॅक्सिनेशन सेंटरार चमकलो निमगी लायल्या कितले घंटे आसता सकाळ 8 दाखून 5 घंटे ते आसा. शुभदाक इन्फॉर्म केला आनी आतां मद्वेशाक पोलिओ ड्रॉप्स खातीर व्हरचे आसा. सो थोड्या वेळा मागीर वतलो आमी. बाबू उठयन दिसता आनी ती न्हिदलें आसतलें. आतां थोड्या वेळा मागीर तिका फोन करता. चलो हांव आतां फर्स्ट ब्रेकफास्ट रेडी करता. तर कॉफी रेडी, ब्रेकफास्ट हांव थोड्या वेळान करता. कॉफी पिवन जालें आतां हांव ब्रेकफास्ट रेडी करता. आज ही हांव सिंपल करता सोपो आसा रवा डोसा. म्हाका कशें कमेंटान आयला की आसना रवा डोसा कशी करची करून. सिंपल आसा. 1 कप तांदळा पिट्टी घेवचें, 1 कप रुलांव घेवचें, मिक्स करचें, उदक घालचें, ताजे मागीर जिरें, मागीर मिरसांगी सान सान चॉप करून. चॉप म्हळ्यार कशी ते सर्कल सर्कल चॉप, म्हळ्यार कोच्चोल करचें ना, ज्या सर्कल सर्कल जाय जाल्यार तुमी बी काडा ती, ना जाल्यार बी घाला ती तिकसाण मस्त आसता बीन बी घाल्यार. तर हांव कसं करता बी काडता. तर हें घालचें, मागीर प्रिय मित्र धन्या घालचें, मीठ घालचें, सिंपल तितल्यांची आनी पातळ करचें ना म्हळ्यार आमगे पानपळा पीठ कशी करता तशी करचें. आनी ताजी मागीर कसो कायल आसना लायक करून हून करका, म्हळ्यार सम फूल गॅस करून सम तापूका. ताजी मागीर ते म्हळ्यार रवा डोसाचे मजा येता, म्हळ्यार ते क्रिस्पी क्रिस्पी जाता. उदक उदक घाललें न्हय ताजी मागीर थोडे वेळ पीठ आसना चिके एक 5 मिनटां खातीर दवर, म्हळ्यार ते रोलांव आनी पुरो मोव जाता. इतलेंची गायज सिंपल आसा. आतां कळ्ळो रेसिपी. चलो हांव आतां फटाफट करता, रेडी करता पीठ आनी फटाफट रवा डोसा. त्यावेळी संडे स्पेशल. ॲक्च्युली हांव हें घालें ना, म्हाका दिसता हें मेगेल खातीर चड जाता दिसता. हुडगा आसा न्ही त्यात तेन्ना आम्म आशिल्लें ताजे कितें 1 कप आनी 1 कप घाला, म्हणल्यार 2 जाणां खातीर बस जालें. म्हळ्यार 2-2 पोळे या फिर 3-3 पोळे मेळटा आशिल्लें तातूंत. हांव करता आशिल्लें की अर्द अर्द घाल, ठीक आसता, नो प्रॉब्लम. वरला एक काम करता, फ्रिजात दवरता, मागीर फाल्यां यूज जाता. हें पळय गायस पीठ आसा न्हय, हें पळय लायक कोण पातळ केला पीठ अशी जेवका सुपर. दोन्ही मेजरमेंट एक एक बेस्ट. आणि हांगा कायल हून केल्या. गाईस हें पळया लायक करून आसना सायड आसना पुरो तेल घालता आणि वयरय घालता, म्हळ्यार लायक करून ते क्रिस्पी क्रिस्पी भज्जो काय लायक करून हून करता. ताजी मागीर ते ताजी जे टेक्स्चर येता. रवा डोसा जाला. हांगा चिक्की आसा न्हय भज्जी न्ही, म्हळ्यार चिक्के तव आसना चिक्के सायडाक केला, म्हळ्यार चिक्की भज्जो. आनी गॅसय स्लो करून सोडला, मस्त फास्ट आशिल्लें. आनी शुभदा जस्ट फोन आयलो, तांगेर घरा तोगूच आसा न्हय ते पोलिओ ड्रॉप्स तांणी ते गव्हर्मेंट आतां कोण आयली की तर ती आतां तेंची व्हरता की आमी वॅक्सिनेशन सेंटर वचची जरूरत ना. तर फटाफट ती आतां वचून आसना बाब्बाक आसना ड्रॉप्स दिवन येतली. क्रिस्पी क्रिस्पी आमगेला रवा डोसा is ready. हें पळय, आहा हा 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 हा, क्या बात आहे. चलो बाकीचे काढता फटाफट. तर कळली न्हय आता कशी करची करून एन्जॉय करा. What's up guys, welcome to my new vlog. आणि आज आम्ही वत्तासाठी पोलिओ ड्रायव्हा खातीर बाबू खातीर पोलिओ ड्रॉप घेवचे खातीर. तर आता बाय सरल्यात हांव आनी मावशी वचून पोलिओचे ड्रॉप घेऊन येतात. ती आमगेल्या बिल्डिंगा सकल आयल्या ती चिंटू पोलिओ ड्रायव्हाची हांग घेऊन बसली ती त्या 2 लेडीज. सो आम्ही पोलिओचे ड्रॉप्स घेऊन आयली ती जल्ले. आज सकाळ सकाळी बाबू घेऊन बाहेर पडले. फ्रेश फील जाताच बाबू काही. गुड मॉर्निंग सगळ्यांक सांगा, गुड मॉर्निंग. तर घंटे जाले अड्डेस हांव थोडें काम करता आशिल्लें. तर आतां हांव वतस अंबालकर कडेन. हांव लंच अंबालकर करता. हांव 12:30 कितलो सांगलां हांव येता करून. मागीर मागीर काम करता करता म्हाका न्हय वेळ जालो. तर आतां वता मागूत ना ती आतां वेट करतास की जेवण जाला. केन्ना हांव तिका तें सांगता म्हाका वेळ जाला रे, तूं वच न्हय जेवण घे, तूं वच न्हय मेगे खातीर वेट करनाका. पावस चमकला कसो गो तूं हांगा पळय तर पुरो वत वत आसा पावसा नांव ना. आतां एक दिवस मात्र पावस आयलेलो आतां येना. तो सण गरम जाता असं. चलो ठीक आसा, वचा आतां घर कडेन. एक्चुली भूक लागल्या तावळ लागून हांव वच्ची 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 प्लान करता, सांग मेगा काम जायनी. हांव भायर सरला. हें पळय आज रोड पुरो खाली, मजा येता. अशी रोड असल्यार मजा येता. चलो चल. सो तवाय पोलिओचे ड्रॉप्स घेवन आयली ती आनी मागीर बाबाकन हांव उलोवन सकाळ सकाळी मालिश बिलिश जावन लायकन तो न्हिदलो आनी लायकन जाल्लें पोलिओचे फटाफट फटाफट घेवन आयली ती. आनी आतां लंच करचें आसा. लंचाक आजी भेंडा उपकरी, दाळ, राईस आनी आंबे उपकरी. आज आंबे उपकरी आसा. सो आज लायकन गमत लंच, फटाफट जेवया. म्हणून बाबू उठतलो म्हणजे कशी फटाफट पुढे जेवून घेता. जस्ट आतां घर कडेन आयलो, एक वार मागीर आंबो मेळटा सांगा. तर हांगा अम्मान आतां जेवण केलां, चपाती दही आसा. आज ही कसं न्ही आमा? ओहो. घोसाळे आंबट. घोसाळ्या आंबट. हा हा, हें पळया guys, घोसाळ्या आंबट. होचे तेंडले आनी बटाट उपकरी, सुपर. हो, आमगे फेवरेट पापड आनी वडी, एक नंबर. चलो हांव आतां फस्ट जेवण घेता, म्हाका आतां कंट्रोल जायना. चलो वा, सुपर. तुका जेवण जालें? 2 घंटे दिला तू, 3 घंटे आयला. होय, फस्टा सांगला ना तिका, सांगला मेगल वेट कर नाका, म्हाका ना कितले घंटे येता करूं. चलो आतां हांव जेवता आनी मागीर मेळया. 3 hours later. तर गाईस, आमान च्या दिला आणि आमा म्हाका हांगा आतां घोसाळ्याचें आंबट पार्सल दिता तसो. म्हळ्यार लंचा खातीर आसना लायक जाता ना ताजे खातीर म्हाका सुलाभ, म्हाका कांय करचें ना फाल्यां. ठीक आसा, फाल्यां खातीर मागीर सॉर्ट आउट. दनपाराक मागीर एक एक राईस ना जाल्यार चपाती कर येता फाल्यां आनी आमगेलें फाल्यां जेवण जालें. ओके, चलो आतां च्या पियो, आतां फटाफट वचा, म्हाका घर कडेन वचून कामय करचें आसा. गायस, गणपत लागीं लागीं येता आसा, हांगा प्रॅक्टीस चालू आसा. गणपती बाप्पा सॉलिड न्हय. आतां गणपती येता आसा, फूल धमाल जातालो तो. फूल नासिक ढोल, पुना ढोल, एक नंबर. ब्रिजांत वगून जाग मेळटा न्हय तांकां, थंय प्रॅक्टीस करच्याक टायम मेळटा. ताजे खातीर मस्त लोक आसतात न्हय, तांकां व्हड जाग जावका ताजे खातीर आनी ब्रिजांत वगू प्रॅक्टीस करता ती. घर कडेन आयलो, हांव हे रांदय फस्ट फ्रिजा दवरता हांव. थोडें एडिटींग काम करता, ताजे मागीर हांव शुभदा थंय वता, बाबाक मेळटा. आज संडे पळय, संडे कशी वता पळय मेगेले. हांगा वचचें, थंय वचचें, हांगा वचचें, बाबाक सांजवेळ वचून मेळचें, सकाळी हांगा मेगेलें काम. एक फावटी बाब हांगा आयलो न्हय ताजी मागीर प्रॉब्लम ना, मागीर हांगा आसता न्हू तो ताजी खातीर. आतां थंय वचचें, हांगा नाचचें, थंय नाचचें, पुरो अशी जाला मागीर संडे. आतां ह्या टायमार बाब न्हिदतात आनी कॉलेज वचचें न्ही हांव. काल मिटिंगाचें आमकां लागलो आजी, ना जाल्यार म्हाका फटका मेळटले तिकडे लागून. कसं नाही 24 तास जाल्ले तो घेवच्या जायना हांवें हांगा करून म्हाका कंप्लेंट येतालो. मागीर 7:30 दोगोना शुभदाक फोन करता असं, तीन फोन उखळली. मागीर तिगेलो 8 घंटा फोन आयलो, 8 की 8:15 कितले की फोन आयलो. तांणी न्हिदली की बाबय न्हिदलेलो, तिवय न्हिदली, तिगेलो अम्माय न्हिदला. ठीक आसा, लायक जाल्यार तांणी म्हळ्यार एक रेस्ट तर घेतलें. लायक जाल्यार हांव वचीन आशिल्लो, हांव मागीर हांगा काम करता आशिल्लो, नाजाल्यार तांकां डिस्टर्ब जाता आशिल्लें. चलो ठीक आसा, आतां वता आसा. तांणी उठयलें आनी म्हाका आपयता आसा ती. आतां चलो वचा आतां येता. हॅलो. कट्टी. इत्याक? हांव आनी मधवेश तुगारू कट्टी. मधवेश कत्ती करी. इत्याक? हे पळय कत्ती. बट वाय? की तू आमकां काल मेळू ये न्ही ना. अरे तुका सांगला ना हांव खंय वतस करून. सो आमगेले प्रॉब्लम ना ते, तू ये न्ही आमकां मेळचो. अय्यो. आमी कट्टी. पाप. आमी दोगे कत्ती, आमी कत्ती केला कत्ती. ना रे, कती ना रे. ओके. मन कत्ती. कती ना. कत्ती मन कत्ती. ना. डाळा. नो. कत्ती. कती नो कती. डाळा कत्ती, पळय पळय लल्लो पळय. अय्यो अय्यो, ओ ओ ओ, पाप पाप, ना रे. तू पिठाय आशिल्लो, तू यो येवन आतां ताका डिस्टर्ब केलें. सॉरी, अय्यो. बेटू. सॉरी. चन कोण आयलो? पप्पा येयलो, पप्पा येयलो बाई, चलो. पप्पा येयलो. गंदू आयलो मगे. चंदू, तू काल कोण मेल न्ही हांव, सॉरी. कत्ती दारा कत्ती. ओ, कितली स्वीट रे तू, कितलो गोंदू चंदू. आज दादा आम्ही पोलिओ ड्रॉप घेऊन आयली. अरे हा, आज वचून आयलो तुम्ही? सकाळी बाई. अरे वा, व्हेरी नाईस. वतान राणी हा. भायर ही पुरा रोड आणि पुरा पळोवन खुश आशिल्लो. मागीर? चमकू आशिल्लो ना, चमकून गेलेलो. हा. येतान रडलो, येतान म्हळ्यार ते ड्रॉप घेताना घालू कधी ना तोंडान तू. ताका विंगड टेस्ट लागली ना दिसता. बरी आनी केल्ली ती ती सान आशिल्ली ती हांगा चिके व्हड हा 9-10 मंथ्स आसतली ती रडली. अच्छा. दोघे रडता आसा ती. तर काही तिका काही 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 मार्क केला काही वय, मार्क. पायाक. हा अंग मार्क केलं पळया पोलिओचे. वा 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 मार्क. पळय, आम्ही इलेक्शन दिताना बाबू आम्ही हात अशी करता ती तू पाय तशी कर अरे ती हाताके दित्तू म्हणलेली. हा म्हणलं नाका ना, पहिया ना. दी ती निमगिता ये मुंह में उंगली डालता है क्या. हा. हा मला 24 घंटा डालता है तुम पाव पे दो. नाका नाका ते हें ते इंक ते तेची ना लायक जालें पण तांकां कळका न्हय सांज चेडल्याक पायाक मात्र. म्हाका तांणी ऑप्शन दितात दिसता निमगितात ती. निमगूच कसं म्हाका न्ही? ना तेणी म्हाका निमगिले हांव तिका सांगा नाका. व्हेरी गुड तू बार चंद तू. हांव हांव बुदंत. वय गुड गर्ल तू. वय वे वय. तू बॅड बॉय तू येणी इत्याक येता येणी म्हळ्यार हांव तुका सांगलां हांव थंय वता आसा मिटिंगाक. आमगे प्रॉब्लेम नाही ते. होय रे तुगे प्रॉब्लेम न्हय वे न्हय वे गुंड. ओके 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 जाल्लें जाल्लें तागेलें आतां स्टार्ट जाता. आज वापस म्हाका मॅसेज आयला एमेझॉन दाखोवन पार्सल डिलिव्हर के कितले तूं पार्सल हाडता गो. सुरवे एक मेंबर आशिल्ले ऑनलायना खातीर आतां 2 मेंबर जाला. कसं म्हणलें हांव आनी हो म्हणल्यार दोगांले सामान आहे. मग नाही हे तागेले तागेले ते हे रिस्टॉक केले सामान. रिस्टॉक म्हणल्यार पळ्ळी ना दाखयता ना. होय होय. व्हड व्हड हाडले. ह्या पटी कसं हाडलें. शॅम्पू. अच्छा. बुशू बुशू. जेंट हिमालयाचो वय. ओके दोन्ही. अरे म्हणल्यार ते दोन्ही ओटू ऑफरांत मेळटा आशिल्ले. अरे बेस्ट. तर ऑर्डर करून सोडले. होय. आतां डेट पळोवं म्हाका कशी आसा ताजे. बेस्ट. ठीक आसा मस्त वेळ आसा 2029 आसा. हा यावे 2029. तितली थोडी टिकता ह्या तर. या. मागीर हे 2 मेळ्ळे 400 ml okay. सो हांव 2 घेवन 400 ml. 400 ml म्हळ्यार प्रायस तो सांग कितले मेळ्ळे ताका एकाक. एकाक 390 आसा अशी बट मागीर हे 2 482 मेळ्ळे. अरे बेस्ट. तुवें आनी पायल डील पळयना तुला घेना तुका तस न्हय. अरे तें गोतस म्हाका आनी कसं न्हय. हे आतां गेले रॅश क्रीम एक होड हाडले. डायपर क्रीम. वय. तर ह्या पटी होड होड हाडली वय. वय. अच्छा लास्ट टाइम सान सान हाडलेले ह्या एक पटी. सेकंड हे बेबी क्रीम आयले. तर कसं जावंक आशिल्लें. हांव डायपर क्रीम घेतिल्ले. वापस रिटर्न कर. अरे पण हांव डायपर क्रीम मागयलेले. हांव तेंची लेगता हे होड कशी येयल करून. नाही होडाची बट हांव डायपर क्रीम सिलेक्ट केलेले हे बेबी क्रीम आयले. रिटर्न करी टेन्शन कसं घेत तसं. पळयता हे रिटर्न वतोय आतां I don't know हे प्रोडक्ट रिटर्न वता की ना हे ते शॉर्ट डिलिव्हरी वाले अमेझॉन फ्रेश. अरे यार पळयता निमगिता जाता जाल्यार करता. कसं ना जाल्यार ही nice. Cream okay बॉडीक लावचे खातीर बेबी क्रीम आसा अशी काय इतली हे ना यूज जाता ते तागेले स्किना लावची. फर्स्ट एक काम कर वत की पड आमी चड यूज करना जाल्यार मतलब कसं ना वेस्ट मागीर. हांव हेजेची हे पळय हे डायपर क्रीम ना हांव हाजेची होड मागयलेले ते तांणी हे पेटयला कसं गोत ना पळयता. पळया गायस डील लायक मेळटा बट अशीय जाता. I don't know अशी कशी जाल्ले. हांव तर डायपर क्रीम मागयलेले आनी हे बेबी क्रीम आयले कशें जाल्ली गोत ना. एक तर ऑनलायन बट एक चांग गोतोस कसं गोतोस डील्स केन्ना केन्ना भारी लायक मेळटा. हांगा इतले म्हारग मेळचे पशी ते ऑनलायन हांगा शॉपाक गेल्यार MRP मेळटा. Because मेडिकलान तुवें हे पुरो प्रोडक्टार डिस्कावंट मेळना. ओके म्हळ्यार खाली मेडिसिनार मेळटा. तो गाईस हांगा आतां जेवता ती बेंडप करी चपाती आनी म्हगे फेवरेट चिप्स. रडतो असो म्हाका फटाफट जेवच्या ती. The बाबा चिके भगिनी दिलो म्हळ्यार सकाळ ताका पोलियो ड्रॉप्स दिला ना म्हाका दिसता तो चिक्के म्हळ्यार म्हळ्यार तें आसतना ते डल फील जाता न्हू ना वखद दिल्यार कशी ते डल फील जाता ताजे खातीर म्हाका चिक्की लिखता आज चिक्की फ्रेश ना आशिल्लो तो ताजे खातीर तो न्हिदेलो आराम करता आसा. आनी हांव जस्ट घर कडेन आयलो आनी शुभदाके सांगलां न्हू तो न्हिद तूं तोवें न्हिदेलो न्हू आतां न्हिद तुका मागीर जागो रावपा मागीर तान अगर न्हिदे ना जाल्यार मागीर. चलो आतां व्हिडिओ हांगा एंड करता. तुमकां बरो जाल्यार आमगे व्हिडिओ पसंद जाल्यार प्लीज लायक शेअर आनी सबस्क्रायब करात guys and don't forget to follow Konkani couple. Bye guys, good night.